stupid, I was so mean. Your world was once so peaceful and green. I showed no mercy, no thought of future. I broke all rules of dear Mother Nature. You gave me free will, you let me choose. Although unworthy of letting so loose, I hurt you each day. I killed my conscience to participate in this abuse. Look what we have done to your world. Now I feel so sorry, God. Pleading for your mercy, Lord. Please come down and save us all. I was so boastful, I had big pride. I let no wise man to be my guide. There seemed no end to my endless greed. I crushed the poor in their times of need. I looked for power, I chased all money. I had no time for my family. I was too selfish, I did not care to build a better society. Look what we have done to your world. Now I feel so sorry, God. Pleading for your mercy, Lord. Please come down and save us all. Oh, dear Father, Holy Spirit, Jesus Messiah. Oh, dear Allah, Vishnu Brahma, Yahweh Jehovah. What we have done to your world. Now I feel so sorry, God. Pleading for your mercy, Lord. Please come down and save us all. Save us all. सुरुवात एक गीत घेऊया. 828 पेज नंबर 14. 828. Sorvesporaccia mana, sunto sareni gaita. Sorvesporaccia mana, sunto sareni gaita. Sorvesporaccia mana, noveni drotsun gaia. Cittadino-toria, dare curunda goilia, sorvesporaccia mana, sunto sareni gaita, sorvesporaccia mana, sunto sareni gaita. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार ह्या आयचे मिसाचे भेटीन. ह्या आयची सकाळी देवाक आर्गां दिवया. आमी रचनेचो काळ, सिजन ऑफ क्रिएशन मनयता.
आनी आयचो हो दीस किरीत भाशेन रचने पासत आनी सिजन ऑफ क्रिएशन हाचो समारंभ करूंक जाल्यार आमचे रचनेचो, आमच्या वातावरणाचो, आमच्या एनवायरमेंटाचो आमी एक समारंभ करुया, देवाक आर्गां दिवया आनी आमीच जण एकलो ताचो भाग देखून आमची सगळी मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार हे मिसाचे भेटेन दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, आयज साद्या काळाचो 27वो आयतार आमच्या दोन प्रांतांत आयज आमी सोमाचीक प्रेशीताचो आयतार पावता. ही आमची समोरंभणी ओतबरीक करूंक आमी विशय घेतला तो मोळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबल्यांक दिलो. होय, हेच परी देवान मनशाक हो संवसार कुंबल्याक दिला. आमी हे पृथ्वेचे दोनी न्हय, पूण देवाचे कारभारी. रचनेचो काळ वो सिजन ऑफ क्रिएशन हाचो आयज आमी समारंभ करता. पापसाहेब फ्रांसीस पृथ्वेचो सांबाळ करूंक आयज एक खेरीत मागणें करूंक लायता. आमचे गोंय दामावाचे महादोन प्रांतार रचनेच्या काळाक समोर पिल्ले सातोडें आयज तावन आमी सुरू करता. देवाचे रचनेचो सांबाळ करूंक फुडले पिळगेक दायज सांबाळूंक आमच्या जिविताची चाल आमचेच बरेपणा पासत बदलूंक आनी दुबल्या अस्कोताच्या आदाराक पावूंक आनी नितळसाण सांबाळूंक प्लास्टीक ना वापरूंक, झाडां रोवंक, निसंतोन करपी प्रकल्पाचेर आमचो प्रवादीक ताळो उबारूंक पृथ्वी सांबाळुया. आनी रचनेच्या काळाच्या ह्या दिसाक आयज देवाक आमी दिनवास ह्या सगळ्या देण्या पासत वो करून आमच्या गोंयच्या राज्याक जितली सैमीक देणी दिल्यान त्या देण्या पासत आर्गां दिवया. आमच्या घरा भोंवतणी वो आमच्या गांवांत जीं बरेपणां आसात देवाक आर्गां दिवया. आनी तरी आसतना इतली देणी दिवन जायते फावटी आमी चुकल्या, बरे कारबारी जावंक आमी जबाबदार जावंक चुकल्या. असल्या सगळ्या आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. मनशान वाऱ्याचें प्रदुशण केलां आनी कचरो वाडयला. सोम्या, तुवें नितळ वारें रचलां आमकां मनशांक बरी भलायकी दिवंक, पूण मनशान कचरो करून वारें विकाळें केलें आनी पिडा वाडयल्या. बरे कारबारी आमी जावंक ना, आमकां बोगोस. सोम्या काकुतकोर, उदकाचो सांबाळ करूंक ना, उदकाचो इबाड केला. क्रिस्ता, उदका वरवीं आमकां बावतिज्म दिवन आमकां देवाचीं भुरगीं केल्यान. हें उदक मनशांक तशें आख्खे रचनेक चड गरजेचें. तें नितळ सांबाळूंक आनी ताचो जबाबदारेन उपयोग करूंक आमी बरे कारबारी जावंक ना, आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकुतकोर, झाडां रोवन पर्यावरण सांबाळूंक ना. सोम्या, झाडां आमचें वातावरण सांबाळटा. पूण आमी झाडां कातरल्या, झाडां रोवंक ना. आमच्या घरा लागीं भाजीपालो रोवंक फाटीं सरल्या. संवसाराचो कारबार सारको चलोवंक ना, आमकां बोगोस. सोम्या काकुतकोर, सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. महिमा देवा उत्सुकी आनी शांती राजायचा संवसारी
Sorvespora deva sorgičaraya, Sorbutvi dar deva papa, Ami tuka namaskar kutau, Ami tuka dilastau, Tuja tur moi Boga pason, Ami tuka bakharnau. Somya Jesu Krista, Baba Jai Kratuta, Somya Deva Deva Chishili, Tu Sosarache Papkatai, Amchi Gavruto. Bapacia, uzriam postaj, amcie magne, najgórnie, i wiatku widać sangati, Dio Bapacie mój będzie Jezu Krista, ekrostu mówi, ekrostu iszmur, ekrostu murmiszmur. आयज जी कोण आपलो जल्माचो दीस मनयतात तांचे सगळ्यां पासत मागुया. लिंडा फेर्नांडीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता, ताची पासत मागुया आनी हेर सगळ्यां पासत प्रार्थुया. सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमचीं पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता, तो आपल्या दाकां मोळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाकां मोळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडे बाकाडून नितोळ केलो आनी थंय उत्तम दाक वाली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोळुंबी तयार केली. ताका दाको जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो, पूण जाल्यो त्यो रानवट जाल्यो. तर आतां जेरुजाल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशांनो, म्हजें आनी म्हज्या दाका मोळ्या मदें न्हीद करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्याक आनीक कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावलां? तो म्हाका दाको दितलो म्हूण रावतालो, तर ताणें म्हाका रानवट दाको कित्याक म्हूण दिल्यो? बरें, आतां म्हज्या दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव तांचो आडो मोडटलों आनी ताका खावन नाच करतलीं. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सगळीं तो पांयां तोळां माडयतलीं. तो भेंडी नासतना आनी खणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलों आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी कांटे कुंटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलों. होय, इस्रायलाचें घोराणें होच तो दोलबारांच्या सर्वेस्पराचो दाका मोळो आनी जुदाचीं मनशां म्हणल्यार ताचें आपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेळ्ळें विकरायलोलें रगत, प्रमाणीकपणाक रावतालो, मेळ्ळ्यो फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतर हें.
आमचो जबाब इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. परतून म्हणया इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाख वेळ तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फांटे दर्या पर्यान पावले. नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. जबाब इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडूंक उडयले. वाटेर वेता तितली हात घालून दाखो काडटात. रान दुकोर पळे कसो दुस्पोट करता. शेतांतली सावां तिचो पाळो नाच करतात. जबाब इस्रायलाचे घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रातून मागता. आमचेशी परतून ये. स्वर्गार थावन नदर मार. हे तुजे दाखवेळीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेळीक बाळगून सांबाळ. जबाब इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. आनी कदींच तुजी सोरशिल्ली आमी कोड सोरून वेची नाव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाकाणटले. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो परजोल आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. जबाब इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसलेच उस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जानवाये आपटूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली. शेकी भाव भयणीनो, कितें कोरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मोल, अपुरबायेचें, किर्तिवंत, गुणेश्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत घोळयात. कितेंय तुमी म्हजे कडल्यान शिकल्यात वो घेतलां वो पोलेलां तेंच तुमी पालात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो. देवाचें उतर हें. उद्गार. सर्वेस्पराक सुय सुय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सुय सुय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सुय सुय सर्वेस्पराक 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 सुय सुय. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पराक सुय सुय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सुय सुय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सुय सुय सर्वेस्पराक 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 सुय सुय. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून परम याज्ञिकांक आनी परजेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकांचो मळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत घाण्यांक एक कोळंबी कांतयली आनी पारो करूंक एक गोफूर बांदलो. मागीर तो मळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावतोच आपलें कुंबळें घेवंक ताणें त्या कुलवाड्यांशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी
ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो, तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटीहून अदीक ताणें तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भिडेतले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येतूच त्या कुलवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नश्ट्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फोड दिता तसल्यांक आपलो मळो कुंबड्याक दितलो. जेजून तांकां म्हळें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना? म्हणटोच देवाचें राज देव तुमचे कडलें काडून घेतलो आनी पुर्तीं फोडां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने सेतेंब्राचे पयलेर थावन सुरू जावन आयज चवथीर ओतुंबराचे सिजन ऑफ क्रिएशन, रचनेचो काळ, आमच्या पाप साहेबान आमकां खेरीत भाशेन उलो मारलो ही समरमणी करूंक. आनी आख्खो संवसारभर आख्खो क्रिस्ती समाज हे समोरपून आयल्यात रचनेचो काळ. आनी ह्या रचनेच्या काळान जायत्यो वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार आयल्यात. आमी समजल्या, ह्या रचनेच्या काळान आमी मागणें केलां. इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. हेच भाशेन आयज दर एका गांवांत, दर एका राज्यान वो दर एका घोराब्यान म्हणूंक जाता, ओय सर्वेस्पराचें घराणें वो दाका मळो होच तो. गोंयकारांचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. भाव भयणीनो, हें मानून घेवन आमच्या गोंयकारांनी 2 तारखेर सकाळीं 5 वाजता सुरू करून सांजेर 7 वाजता मेरेन ही शांती पदयात्रा काडली. मोलेंतावन वास्को कितलीं जाणां चलून आयलीं. जायतीं जाणां भितर सरलीं, भायर सरलीं. आपणाचे पांय दुखो पासून थोडीं चल्लीं. जायत्या जाणांनी जीं कोण चलतालीं तांची सेवा करून वाटेर थोडेशे स्नॅक्स घेवन वो वाटेर उदकाच्यो बाटल्यो घेवन रावलीं आनी जे कोण चलताले तांची सेवा केली. सगळे तरेचो लोक, सगळे तरेचे गोंयकार थंयसर आयले, चल्ले. कित्याक आमचें घराणें जो सर्वेस्पराचो दाका मळो तो पिड्ड्यार जावपाक पावला. आनी कित्याक पिड्ड्यार जावपाक पावला? जांच्या हातान आमचो दाका मळो कुंबळ्याक दिल्लो त्या कुलवाड्यांनी आपणाक जाय तसले प्रकल्प हाडून ताचें निसंटन करूंक पावयलां. आयचीं वाचपां आमचे मुखार हो आख्खो संदेश काय बरे भाशेन हाडटा. आमी ह्या संवसाराचे राखणदार, आमकां जबाबदारी दिल्ली आसा. आमी धोनी न्हय, पूण देव धोनी. आनी ह्या धोनया देवान हो दाका मळो आमच्या हातान घातला. आनी जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, हो दाका मळो आमच्या हातान दिवचे पयलीं ताणें सगली तयारी केल्या. बरे भाशेन मांडल्यात वस्तू सगल्यो, आनी सगल्यो वस्तू मांडून जाल्या उपरांतूच तो कुलवाड्याच्या हातांत कुंबळ्याक दिला. पूण
भोव करून जे 3 प्रोजेक्ट्स आमच्या ह्यो प्रोटेक्टेड एरियाज आहा, आमचे वेस्टर्न घाट्स आसा, मोलें आनी आख्ख्या वाठारांत, तातूंतल्यान हे 3 प्रोजेक्ट, इन्फ्रा प्रोजेक्ट्स आमी म्हणटा, तांकां डिवेलपमेंटल प्रोजेक्ट्स म्हणटा, ते तातूंतल्यान काडपाक कोणाक कळय नासतना लुवान ओगीच रावून सगळें बंद पडलेलें आसतना हे कायदे केले. आनी देखूनच आपलें घोराणें राखूंक हे गोंयकार आयज रस्त्यार आयलो, शांतीन आयलो. भाव भयणीनो, आतां कितें मुखार जाल्यार आयचीं वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेन्ना देव मागता परतून फोड दी, फोड घेवंक जेन्ना ह्या दुनियान आपल्या चाकरांक धाडले, तेन्ना तें फोड बरें नासलें जायत, ओगडी जी फोडां आयिल्लीं ती ते दिवंक सोदिनासले, फायदो सगळो आपणाकूच दवरूंक सोदताले. ह्या पासत बेस्ट वस्त हे जे कोण धाडल्यात हें फोड व्हरोंक, तांकां मार घाल, तांकां कितें कितें म्हूण, तांकां भिवय, तांकां विक्टिमायज कर. आनी हेच भाशेन जशें ह्या कुलवाड्यांक केलें, ह्या कुलवाड्यांनी ह्या चाकरांक केलें, ते परत पडोन गेले वो थोड्यांक मारून उडयले. भाव भयणीनो, आयज असले प्रवादी आमचेय मदें आसात, असले चाकोर देवाचे जे विचारतात, प्रश्न करतात, फोड दी आमकां, कित्याक आमचे हो दाखा मडो पिड्ड्यार करतात. जाल्यार आयज भिवपाचें प्रकल्प चल्लेले आसा. थोड्यांची घोडी पर्सनल फायल्स तयार केल्ल्यो आसा, थोड्यांक नांवां दिल्लीं आसा, थोड्यांक टेररिस्ट म्हणले, थोड्यांची कामां जीं आसात तीं आडावन दवरलीं, वो थोड्यांक भिवयले. जे भाशेन ह्या कुलवाड्यांनी ह्या चाकरांक केल्लें आमचेय मदें जाता. आतां पासून जालां तें काबार न्हय, ताच्याहून आनिकूय उरलां. दुसरे फावटी ह्या दुनियान आनिकूय चाकर धाडले. पयल्याहून अदीक आमचे जे आमी जांकां एक्टिविस्ट म्हणटा, ते बोवाळ मारून मारून आतां आनीक चड वाडले, आनीक जायते जाले, चाकर वाडल्यात आयज रस्त्यार. सांगपाक हे कुलवाड्यांक की आमचो हो दाका मडो सांबाळून दवर, हो दाका मडो निसंटन करून उडय नाका. तांकांय तशेंच केलें, आनीक भिवयले, थोड्यांचो जीव काडलो, थोड्यांक फातरायले. आयज जे कोण रस्त्यार येयल्यात तांचेय सगळें अशें घडूं येता. जे कोण मुखार रावून हाका नेट दिता तांकां घडये आनीक विक्टिमायज करूं येता. तोंड बंद करपाक घडये आनीकूय उपाय काडूं येता. जाल्यार दुसरे वाटेन घडये आयज आमी म्हणटा मास्क घालपाक फोर्स केलो बरो आसा, पूण तोंड बंद करपाक फोर्स करूं नाका. भाव भयणीनो, आयज हें सगळें जाल्या उपरांत ह्या दुनियान जो दायजी धाडला ताचेर आमी नदर मारपाक गरज. आयज कोण हो दायजी? दुबाविरीत हें दायज आमचें, गोंयचें दायज आमचें, गोंयचो दाका मडो आमचो, आमी सगळे गोंयकार दायजी. जाल्यार आयज जे भाशेन ह्या दायज्याक पडून ह्या कुलवाड्यांनी म्हणलें हो पडय ताचो दायजी येता, हाका जरी तर मारलो जाल्यार हें दायज आमचें जातलें. आयज असलेच प्रकल्प घडये फुडें वेताशें दिसता, गोंयकारांक काबार करूंक, दायज जे आसात तांकां काबार करूंक, ह्या दायजांची जी जमीन आसा, जी शेतां बाटां आसात ती काबार करूंक. आनी त्या उपरांत हेंच तें मरण ह्या दायजांचें, म्हणजे आमचें मरण. आनी जरी तर आमचें मरण जालें जाल्यार हो आख्खो दाखा मडो कोणा पासत? जाल्यार जांचे लागीं पयशे आसात, जाणीं विकतें घेतलां तांचे पासत ते कुलवाडी आनी कोणाक दिवपाक सोदतात काय? संदेश भाव भयणीनो आयचो सारकोच क्लियर आसा, ताचेर चड सांगपाक गरज ना. तरी पूण आमच्या मनाक समजूंक बरें, हें सगळें करता आसतना न्हयच फकत मनीस चाकर देवाचे, पूण आयज देव उलयता हे सृश्टी वरवींच. जे भाशेन हे चाकर आपलें फोड घेवंक आयिल्ले, हांव चिंततालो म्हज्या नियाळान ज्यो नदी व्हांवतात, जे धबधबे पडटा, आमचो दुधसागराचो धबधबो आसा, तशेंच आमचे नॉर्थ सायडीक आनीक धबधबे आसात, ते जे पडटात तेय जावन आसा चाकर देवाचे एक संदेश आमकां दिवंक. आयज बरे नेटान व्हांवतात जाल्यार फाल्यां घडये ते नाच जातले.
म्हणजे हे जे चाकर आयिल्ले तांकां मारून उडयले. हें जरी तर आमच्या सृश्टी सोबें, आमच्या झाडां सोबें जावपाचें आसा जाल्यार हो संदेश आमकां समजूंक जाय. आमचीं जीं जनावरां आसात, वायल्ड लायफ आसा, रानांनी आसा, ती घरांनी येवपाक लागल्या, वो गांवांनी येवपाक लागल्या. फुडें आनीक एक पावटी संदेश आमकां हे संदेशकार येतात घेवन आमकां संदेश. हो संदेश आयकूंक आमी तयार आसा. वायरस पासून जो आयिल्लो आसा, जायते जाण म्हणटात हो वायरस आमकां लिसांव शिकोवंक आयला. तो वायरस नासलो अशें न्हय, तो आसलो, पूण आतां ताका काडून गांवांत हाडला, ताका आमच्या मुजगतीन हाडला आनी ताचे वरवीं आमकां जायती भिरांतूय दिल्या, जायत्यो वस्तू बंद केल्यात. जाल्यार हेंच मरण न्हय काय तें, जे भाशेन हे कुलवाडी ह्या चाकरांक मारून उडयतात. तर भाव भयणीनो, कुलवाडी जावंक आमकां मनशांक जरी तर विचून काडल्यात जाल्यार विचून काडलेल्यांनी हाची काळजी घेवंक गरज. ही वपार जेजू सांगता आसतना ती काणी काबार करपाक जांकां तो सांगतालो तांकांच ताणें लायले. मागीर कितें जातलें? आनी ही काणी जेजू परोमियादनीक आनी पर्जेच्या वडिलांक सांगतालो. आनी पर्जेचे वडील जे आसात आनी परोमियादनीक आसात, तांणी ताचो जबाब दिलो. जेन्ना जेजून विचारलें, आतां ह्या कुलवाड्यांक हो धोनी कितें करतलो? हो जबाब आमी दितले, ताणीय दिलो. त्या नुस्त्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फोड दितात तसल्यांक आपलो मळो कोंबड्याक दितलो. भाव भयणीनो, हो संदेश नितळ, निर्मळ, सरळ बरयल्लो आसा. आमी वाचूंक सोदता, आयकूंक सोदता काय ना हें आमचेर दल्ललें आसा. पूण आमी तो संदेश वाचूं वो ना वाचूं, आमी आमचे दोळे बंद करूं, कान आमचे धांपून दवरूं, तो संदेश सरळ. आनी हो जबाब त्या नुस्त्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फोड दितात तसल्यांक आपलो मळो कुडवाळ्यांक दितलो. आमी सिरियस घेवपाची गरज आसा. रोसणेचो काळ आमी मनयता आनी आयज ह्या रोसणेच्या काळाचो दीस. हें फुडलें आख्खें सुमन आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांत आमी रोसणेच्या काळाक भेटयल्लें सातोडें कशें मनयता. तेन्ना आनिकूय माहिती घेवन, जाणा जावन, आनिकूय आमी मिसळ जावन, आनिकूय आमचो हो दाका मळो राखून सांबाळून दवरूंक आमी आतां मुखार सरपाची गरज आसा. भितर बसून रावले आनी कांयच खबर नासल्या भाशेन केल्लें जाल्यार आमकां खबर नासलेल्या वेळार आमचेर हें निसंटन येतलें. तर भाव भयणीनो, देव मोगाळ काय रागार? आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलू फिलिपकारांक चीट बरोवन सांगता, देव शांतीचो देव. आनी ह्या पासत ही शांती पदयात्रा करूंक आमचे सगळे शांतीचो मोग करतले गोंयकार रस्त्यार आयले. थोड्यांनी पयस पयस तावन ताका आदार दिलो, थोड्यांनी आपल्याच गांवांनी हे धाकटेशे शांतीची पदयात्रा काडली. शांतीचो देव. पूण शांतीचो देव म्हणटा तेन्ना तो खास्त लावचो ना असो न्हय. प्रमाणीकपणाचो हो राग म्हणटा तो बरो. प्रमाणीक राग म्हणटा तो रायटियस एंगर हो देवा कडलो येता. आनी तो येता केन्ना? जेन्ना आमी तो मुद्दम चाळून घालता, जें कितें आमकां दिल्लें आसा ताचें निसंटन करता, जी जबाबदारी आमकां दिल्ली आसा ती आमी पाळिना आनी आमचेंच निसंटन करपाचे वाटेर जेन्ना आमी आसा तेन्ना हो देवाचो प्रमाणीक राग, रायटियस एंगर आमचेर येवं येता. नाजाल्यार देवाची शांती सदांच शांती. पूण ही शांती आमी बिगडूंक दिवं नाय. जाल्यार आयज आमकां ही करपा मागुया. जशें भाग्योन पावलून सांगलां, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, आपुरबायेचें, किर्तिवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनान घडयात. हे एक उतराचेर घडी आमच्यान व्हडलो नियाळ करूंक येता. पूण इतलेंच आयज आमकां पुरो. कितेंय तुमी म्हजे कडलें शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सभे आसतलो. म्हणटच शांतीचो देवूच आमचे मदें दवरुया. रागाचो देव न्हय, विंगास घेतलो देव न्हय, पूण आमचो शांतीचो देव आमचे बराबर सदांच रावचे पासत
देव आमकां जें शिकयता ह्यो सगल्यो बऱ्यो वस्तू आमच्या मनान घडोवन ते आमच्या जिवितान घालुया. आनी देखूनच आयज जावन जेन्ना हें सातोळें आमी सुरू करता खेरीत भाशेन आमचें सृश्टी सवें, आमच्या गोंयच्या दाका मोळ्या सवें आमचें मन आनिकूय उजवाडलेलें जावं दी, आमचें काळीज आनिकूय मोगाचें जावं दी. आनी जे कोण चुकी करतात तांकां निठायेर घालून तांकांय बीन साल्वार करून आमचें मन जावं दी. तर ह्याच मनान ही मिसाची भेट भेटयता आसतना आमची आख्खी गोंयची रचना, आख्ख्या आमच्या भारताची रचना, आख्ख्या आमच्या संवसाराची रचना देवाच्या हातान आमी घालुया. आमचो भावार्थ आमी सगळीं उचारुया. सतमानतान देवा, सर्वपदवीदार बापा, स्वर्गार आनी मनशार रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुद्दां आमच्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंचविला काल ताणें क्रूसाचेर ताका क्रूसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिमिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकाचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची थोडीशी मागणी आतां भावार्थान आनी विस्वासान देवा मुखार दवरुया. आमचे पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारभारी म्हूण जाणो जावन पोरजेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करूंक फुडें सरून शांती आनी निती खातीर वावरूंक, सैमीक नीत वो इकॉलॉजिकल जस्टीस राखून दवरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. गरिबां आनी गरजेक सांपडलोल्या पासत गरिबांक आनी गरजेक सांपडलोल्यांक आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सदांच आदार दिवंक आनी तांचेर जाता ते अनिती आड वावरून तांच्या हक्का पासत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमा सोमेस्ता पासत कोविड-19 अक्षाचे पिडेंतली आमकां निवारूंक पिड्डेक सांपडलोल्यांत ती बरी जावंक आनी हे पिडेचे वॅक्सीन बेगीन मेळूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. सृश्टीच्या राखणदारां पासत आमच्या गोंयांत सैमीक भांडारांचें निसंटन करपी
उदरगतीचे प्रकल्प पयस करूंक आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आपणावंक देवाची शक्ती मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आमकां जण एकल्याक बरें कारभारी कर म्हूण आमचे लागीं जें दायज आसा त्या दायजा पासतूय मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, हे सगल्यो वस्तू रचून तुवें आमच्या हातांत घाल्याय आनी आमच्या बरेपणा पासत दिल्याय. त्यो बरे भाशेन वापरूंक तुजे रचनेचो आमी मोग करूंक आनी सांबाळ करूंक आतांच तुजे मुखार आमी दवरल्या ती मागणी दयेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बिटाने वेडार गीत घेऊया. C35 पेज नंबर 43. C35. तुझे देण्यान फावो जालो, प्रिय तुवें आमकां दिलो. मुनशाच्या वावरांत गेलो, भेटोयता तुका उडो. वाखाणी तुका बापा, दी आमकां जिवा उडो. वाखाणी तुका बापा, दी आमकां आत्मीक निवड. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तुझ्या आत्म्याचे बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आणि आख्या पवित्र सभेच्या आगावाक सर्वेस्वर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फरमायलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समरंभून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं ओदीक ओदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक लागला. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळयान सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंच थारायलें, पूण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाखाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Soda
tuka soy soy. Sorbes poracina mieta. Sorbes poracina mieta. Taka soy soy. Taka soy soy. Sorgi tuka soy soy. Sorgi tuka soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्टमोरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट पोर गुटुया. सोमया जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुरोची भोगपण आमी पुरगोटा. तुझ्या येण्याक आमी ओतलेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदुतां, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. रचनेचो सांबाळ करूंक आमकां कारबारी नेमल्यात. तो आयज जेन्ना आमी रचनेचो काळ, सिजन ऑफ क्रिएशन हो दीस मनयता, तेन्ना देवाक आर्गां दिवया आनी आमचें जण एकल्याचें कारबारीपण आमी जबाबदारेन पाळूंक आमकां करपा मागुया. सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता. तुजी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यो पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्यावा खातीर मागणें. मोगाळाचे येसू, मोगाळाचे येसू, तूं भोव पवित्र संस्कारां तूं भोव पवित्र संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका हांव तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान घेवं आशेता. आशेता. ही गुडी ही घडये तुका हांव तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवं शोकना म्हणटो शोकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तोरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेगळटा आनी आख्खोच आनी आख्खी तुका एकवटा. तुका एकवटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. तूं सोर्गीचे गोडसाणीचो मुलो मोरदेसा तूं स्वर्गांच्या काळजाचो येसोदाका साधुगिरा आमचो तुजे विरे आमच्यान जीवन असो येसोदाका साधुगिरा आमचो तुजे विरे आमच्यान जीवन असो एक फामील एक बाय तुजी आमी एक फामीलीचे आमी सादे उसोन आता तुज्या मेजार सोमी सोर्गीचो उडो आमचे आवडे उसोन आता तुज्या मेजार सोमी सोर्गीचो उडो आमचे आवडे केल्याय तुझे आदार काळजां सोंची आतांचे दार तूं तोरूय आमी तुजी कुडशेव एक जाल्या आमी कोणाक ताको करूंक आमकां दोशी तुजी कुडशेव एक जाल्या आमी कोणाक ताको करूंक आमकां दोशी.
आपणाचेर बरवसो दवरतल्यांक आनी आपणाक आतुरायेन सोदतल्यांक सर्वेस्पर कितलो बरो. प्रार्थुया. सर पदवीदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमचीं काळजां दादुसकायेन भरों आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवंत जेजूक घेवन जेजू सारकीं आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आयज सद्या काळाचो 27वो आयतार आनीक खेरीत भाशेन भाव भयणीनो आमी ओतुंबराच्या म्हयन्यान भितर सरल्या. ओतुंबराचो म्हयनो तेरसाचो म्हयनो. आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी, तरणाट्यांनी आनी फिरगोज गवडीक सभेन तयार केल्ली तेरसाची मांडावळ दर दिसाक सांजे 5 वाजता आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर लायव्ह आसतलो. तुमी बराबर तेर्स करूंक जमा जावची. आमच्या घरांनी, आमच्या वाड्यांनी आमी तेर्स करुया. तेर्साच्या मागण्या वरवीं खेरीत भाशेन आमची इंतेसांवां ह्या कोरोना व्हायरस पॅन्डेमिकाचेर आड झुजूंक, तशेंच जें कितें आमच्या गोंयांत वायट घडटा, चुकीचें घडटा, तें सारकें जावं खेरीत भाशेन आमी मागुया. आयज भाग्यून फ्रांसीस आसिसी हाचो दीस आमी मनयता आनी त्या पासत रचनेचो काळ हो सिजन ऑफ क्रिएशन आख्ख्या संवसारांत हो दीस आयज मनयता. आनी ह्या रचनेच्या काळाचे आमी भागेली जाल्या. सप्टेंबराचे पयलीर तावन आयज पासून आमी ह्या समारंभाचे वांटेली जाल्या. दर दिसाक आमचे मिसाचे भेटेक आदीं जे व्हिडियो येताले ते आमी सिजन ऑफ क्रिएशन हाचेर वयर घालताल्या आनी तुमी सगळ्यांनी तातूंत भाग घेतला. जाल्यार आतां आमी आमचें जिवीत खरेपणी एक्शन करपाचें. तर हें सुमान आमच्या गोंयच्या महादोर्न प्रांतान सिजन ऑफ क्रिएशन वीक. दर दिसाक सकाळीं 8 वाजता डायसिजन सेंटर फॉर कम्युनिकेशन हांच्या यूट्यूब चॅनलाचेर तशेंच CCR TV हांच्या यूट्यूब चॅनलाचेर दर दिसाक हो संदेश येतलो. दर दिसाक आमच्या तरणाट्यांनी तयार केल्लो लावदातो सी हाचेर संदेश सकाळीं तशेंच सांजेर 8 वाजता CCR TV हाचेरूय बीन आमकां उपलब्ध आसतलो. 10 मिनटांचो संदेश, इल्लीशी 10 मिनटां काडुया आनी हो संदेश आमी दर दिसाक घेवया. आमचें मागणें करता आसतना हेंय इंतेसांव आमी मनान दवरुया. आनी हो संदेश घेता आसतना ल्हान ल्हान वस्तू ज्यो तुमच्यान करूंक जाता, तुमच्या घरा भोंवतणी वा तुमच्या वाड्यान कितेंय करूंक जाता सृश्टी पासत, त्यो वस्तू करच्यो. जाता जाल्यार ताचे फोटो काडचे, ताचे व्हिडियो क्लिप्स करचे आनी आमकां पाठोवचे. sfxchikali@gmail.com हाचेर तुमी तो आमकां धाडूं येता. नाजाल्यार आमचे वॉट्सॅप नंबराचेर तो पाठोवं येता. चिकाली बायो क्रुसेडर्स पारकोणी कॉम्पिटिशन CK वारके रोलिंग ट्रॉफी ही पारकोण्याची रोलिंग ट्रॉफी सुरू करता आनी हाचें लिंक आमच्या sfxchikali.org हाचेर हे आमचे वेबसायटीचेर आतां उपलब्ध आसतले. आयज तावन आमी सुरू करता. 5 रावंड ताचे आसात आनी 5य रावंड आन्सर करपाक 5 गुगल फॉर्म्स आसात. तुमी तातूंत तुमचें नांव, तुमचो ईमेल पत्तो, ईमेल ID, फोन नंबर जाय जाल्यार घालपाक जाता. 1 म्हयनो तुमकां आसा ही सगळीं आन्सर करपाक. आयज तावन सुरू करून नोव्हेंबराचे 4 तारीख पासून ही आमची लिंक्स लायव्ह आसतली. 5य रावंड खंयच्याय वेळार तुमी खंयचीय करूं येता, पूण सबमीट फकत 1 फावटी करूंक जाता. ह्या पासत तुमचे 10 पारकोणी आन्सर करून जाल्या उपरांत सबमीट मारचो. कित्याक 1 फावटी सबमीट केलो जाल्यार तेच ईमेल IDचेर आनीक एक धाडपाक मेळचें ना. देखून मातशें चतराय धरची. 10 पारकोण्यांचो तुमी आन्सर घेवचो आनी ते आन्सर थंयसर दिवचे. तुमचे क्रिडेन्शियल्स घालून ही
गुगल फॉर्म्स तुमी सबमीट करची. हाची सगळी स्क्रुटिनी केल्या उपरांत ताचें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जातलें आमच्या फेस्ता दिसाक, आमच्या पात्रोणाच्या फेस्ता दिसाक डिसेंबराचे 3 तारखेर. म्हणटच सगल्यांनी तुमी एकामेकाकूय तें धाडचें. जे आमचे विडियोज आसात आयज तुमकां लिंक येतलो तुमच्या आमच्या वॉट्सॅप ग्रुप्सांचेर तशेंच यूट्यूबाचेर. एकामेकाक तुमी तो धाडचो. हाचे जे 5 रावंड आसात ते व्हिडियो डिस्क्रिप्शन आसा तातूंत 5य लिंक आसात. तर 5य लिंकांचेर तुमच्यान हे 5य रावंड खंयच्याय वेळार आयज जावन आन्सर करूंक जाता. सगल्यांक तुमकां ऑल द बेस्ट आमी म्हणटा. हाका एक धाकटोसो इनाम आमी दवरलेलो आसा 5,000चो कॅश प्रायज प्लस आमची रोलिंग ट्रॉफी. तशेंच आनीक 5 कॉन्सोलेशन प्रायजीस आसतले. आनी दर एकलो जो कोण तातूंत भाग घेता तांकां निर्वाणा हांगासर 50% डिस्कावंट कुपन्स मेळटले. म्हणटच सगल्यांनी तुमी तातूंत भाग घेवचो. खेरीत भाशेन बायो क्रुसेडर्स ऑफ चिकाली हांणी तें घडोवन हाडलां आमची अस्मिताय आनी आमची संस्कृताय राखचे पासत, आमची हेरिटेज राखूंक. जाल्यार असले हेरिटेजाच्यो जायत्यो वस्तू आसात त्योय फुडल्या वर्सांनी आमी घडोवन हाडटले. तुमचो पाठिंबो हाका मेळटलो म्हूण आमी रावता. आमचे पृथ्वे खातीर मागणे दर दिसाक तुमी तुमच्या घरांनी करचें. हेंय मागणें आमी तुमकां वॉट्सॅप ग्रुपाचेर पाठयिल्लें आसा. आमी दर दिसाक मिसाचे भेटेन मीस जाल्या उपरांत हें मागणें करतले. खेरीत भाशेन ह्या सुमानान जेन्ना पृथ्वे खातीर वो रोचणे खातीर आमचो काळ आमी भेटयता तेन्ना हें मागणें आमी सगळीं करुया. सगळीं उबी रावया. सुर पदवीदार देवा, आख्ख्या विश्वांत आनी ल्हानांतले ल्हान रचने भितर तूं आसाय. आसा तितलें कोनवाडायेन तूं वेंगयताय. जिवीत आनी सुंदराय आमी राखचे खातीर तुज्या मोगाची शक्ती आमचेर रोखय. कोणाकूच दुखय नासतना भाव भयणी कशीं जिवंक आमकां तुजे शांतीन भर. दुर्बळांच्या देवा, मनशांनी सोडून आनी विसरून दिलोल्यांक पूण तुजे नदरेन उंच मोल आसलोल्यांक वाटावंक आमकां आदार दी. आमच्या जिवितांत पेकोवणी फावो कर. हे पृथ्वेचो आमी सांबाळ करूंक आनी न्हंयत तिची दुर्दशा करूंक. सुरोपाय सगल्यांक वपूंक आनी न्हंय प्रदुशण आनी निसंटन करूंक. दुर्बळांच्या आनी पृथ्वेच्या कुस्तार फक्त फायदो मेळोवन घेवंक सोदतात तांच्या काळजांक तुजो हात लाय म्हूण आमी मागता. तुज्या अगणीत उजवाडा सरशीं आमची यात्रा करतना दर एके वस्तूचें मोल सोदून काडूंक, अजापान आनी मन भवान भरूंक आनी सर्व रचने सवें आमी खोलायेन एकवटून आसा म्हूण वळखून घेवंक आमकां शिकय. दर एका दिसा तूं आमच्या वांगडा आसाय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. निती, मोगा आनी शांती खातीर चलयल्ल्या आमच्या झुजान आमकां धीर बळ दी म्हूण तुका आमी प्रार्थना. आमच्या सुम्या जेजू वरवीं. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Gloria
देवाची वाखाणणी करून तुमकां सगल्यांक शांती. लावदातो सी आमच्या पाप साहेब फ्रांसिस्कान आमकां एक एन्सिक्लिकल चीट बरयल्या. 2015 वर्सा मायाचे 24वेर ती आमकां उक्ती करून दिली. आयच्या समाजाच्या आनी आयच्या संवसाराचे निसर्गाचे निसंटन जें आसा ताचेर नदर मारून आनी तशेंच आमच्या संवसाराक आयज आनीक हेर दुसरे प्रश्न आसात ते मनान दवरून आमच्या पाप साहेबान ही चीट आमकां सगल्यांक बरयल्या. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आनी तो पुनर्जीवन जाला. आमी क्रिस्तांव हें सत मानता. आमी क्रिस्तांव हेंय सत मानता की आमचे कुडीचें पुनर्जीवनपण जातलें आनी आमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. तर ह्या सासणाच्या जिविताक आमी तयार जावंक आतां ह्या संवसारांत आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक आमकां भोव गरजेचें. संवसारांतलो चडसो लोक मानून घेता की ह्या अंतरिक्षान ह्या युनिवर्सान मिल्की वे ह्या गॅलेक्सीन आमचो संवसार वो आमची प्रितूम सूर्यमंडला भोंवती घुंवता आनी ह्या पृथ्वीर आमी मनीस जियेता आनी आमचे बराबर हेर दुसरे प्राणी तशींच झाडां तशेंच हेर बारीक बारीकशे जीव तेच बरोबर जीव नासलेल्योय वस्तू तातूंत भोव करून आसा उदक, माती, उजो, वारें आनी हें सगळें मेळून आमचें एक सार्वीक घर जाता. देखून ह्या सार्वीक घराची आमी काळजी घेवपाक जाय. आमी तें राखूंक जाय आनी सांबाळूंक जाय. आमी ताचे दोनीनूय पूण आमी राखणदार आनी सांबाळनात हें आमकां आमचो पाप साहेब उगडास करता. पवित्र पुस्तकाचेर जें बरयल्लें आसा तशेंच आमची साकरात परंपरा तशेंच पवित्र सभेची शिकवण जी आमकां मेळटा ताचेर आमचो भावार्थ उखोवन लावदातो सी मी सिनियर म्हणजे वाखाणणी तुका म्हज्या सोम्या देवा. प्रेज बी टू यू ओ माय लॉर्ड. हे सृश्टी पासत ह्या रचने पासत आनी आमच्या जिवा पासत. जाल्यार पाप साहेब ही एन्सिक्लिकल चीट आमकां बरयता 6 आवेस्वरांनी ही शिकवण बरे भाशेन आमचे पासत मांडून हाडल्या. ताची आमी माहिती घेवंक ती आमी जाणा जावंक आनी आमच्या जिवितान घालूंक आमकां सगल्यांक हो क्रिस्ती कायदो लागता, क्रिस्ती जबाबदारी लागता. तर आतां येता त्या आख्ख्या सुमानान रचनेचो काळ सीजन ऑफ क्रिएशन हें सुमान हें सातोळें आमी आमच्या गोंयांत मनयता आसतना हाचेर इल्लीशी शिकवण घेवपाक आमी प्रयत्न करतले. आमचे भोंवतणी जें कितें चल्ललें आसा ताचे विशीं आमचें मत कितें, ताचे विशीं आमची जबाबदारी कितें, ताचे विशीं आमी कितें करता हें आमी पळोवपाक गरज आसा. आयज उदरगत जाय आमकां. आयज टॅक्नॉलॉजी आमचे लागीं आसा पूण आयज कांय उद्योगपती आपणाचोच फायदो पळोवन सृश्टीचो विबाळ वो मनशांचो नास दुसऱ्याचें लुकसण हें करूंक फाटीं सरना. जाल्यार असल्या वेळार एक क्रिस्तांव मनीस कसो म्हाका कित्याक पडला हें आमच्यान म्हणूंक जाता काय? म्हणूंक जायना. तरी पूण आमी म्हणटा जाल्यार आमकां ताची जबाबदारी आसा. तर ह्या पासत जें कितें आमचे भोंवतणी आसा देवान आमचे पासत रचून दिल्लें आसा तें आमी मानून घेवन आमची वाट आमी फुडें चलता आसतना ही टॅक्नॉलॉजी जी आमकां दिल्ली आसा ती सदां तोखतल्या उदरगती पासत आमी वापरूंक, सस्टेनेबल डिवेलपमेंट आमचे पासत हाडूंक, मनशांक तशेंच दुसऱ्या जीव प्राण्यांक फावो तितलो रेस्पेत मान दिवंक, एकामेकाची आमी वाड करूंक आदार दिवंक आनी ही सृश्टी आमचें सार्वीक घर, आमची माय, आमची भयण तिका आमी राखूंक सांबाळूंक आनी हेच पृथ्वेन हेच सृश्टीन आमची जण एकल्याची वाड जावंक आमकां ही कृपा ह्या दिसांनी आमी मागून घेवया. मागण्यांत एक रावया आनी मागणें बराबर करून पृथ्वी पासत आनी आमचे पासत आमी मागणें करता आसतना जबाबदारेची मनशां जावंक हो ल्हानसो वावर जो ह्या दिसांनी आमच्या मुखार येतलो तो आमकां सगल्यांक आदाराचो जावं. म्हणटच तुमकां सगल्या भावा भयणांक भोव करून आमच्या गोंय दामांवच्या महाधर्म प्रांताच्या सगल्या भावा भयणांक आमचो माये मोगाचो येवकार ह्या दिसांनी हे ल्हानशे शिकवणेचेर आमी नदर मारूंक आनी सृश्टी सोवें आमची माया, आमचो मोग आनी आमची आपुरबाय दाखोवंक. गोंयची अस्मिताय, गोंयचें दायज चिखली गांवांत आसा जायतें. लोकां खबर आहा? विचारून पळोवया. शिकाली बायो क्रुसेडर्स
आणि ऑर्गनायज केला CJ वारके हेरिटेज रोलिंग ट्रॉफी. कोणाक मेळटली? हे फावट पयलेच फावट पारकोणी हे कॉम्पिटिशन जातले आनी ताचो विनर आहा ताका ही ट्रॉफी आनी 5,000 प्रायज मेळटलो. बरें आहा मरे. इतलें न्हू, कन्सोलेशन प्रायज आसतले 5 आनी जितले पळय भाग घेताय 50% डिस्कावंट कुपन मेळटले निर्वादा कंपनी कडच्यान. रावता आनी कित्याक चल आतां बेगीन SFX Chikali.org ही आमची वेबसायट, तेजेर सगळी अपलोड केल्ली आहा. हिंगा तुका मेळटलें पारकोणी. सगळी आन्सर कर. 5 रावंड आसात फकत. एक रावंडाचेर सेपरेट गुगल फॉर्म सबमीट करपाक जाय आनी ते सबमीट करता आसतना पयलें, दुसरें, तिसरें, चवथें आनी 5वें सबमीट करपाक सेम क्रिडेन्शियल्स म्हणजे तुजें नांव, तुजी ईमेल ID, तुजो फोन नंबर, हे 5य कडेन सेम दवरचे आनी सबमीट. मागीर आमकां येतलें. पारकोणी आन्सर करा, गोंयचे दायज राखून दवरा. खंयसरूय आसूं तूं, संवसाराच्या खंयच्याय कोणशाक तुवें भाग घेवपाक जाता. 5,000 इनाम तुवें जिखपाक जाता. तशेंच रोलिंग ट्रॉफी. प्रेझेंटेशन बाय चिकाली बायो क्रुसेडर्स. Goa, viva de Goa.